Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. No question of denying the seriousness. It is a sellout. We'll have to find out for how much it is sold. It is a sellout. They have sold Goa. Interest of Goa, interest गोंयची माती. जो चीफ मिनिस्टर म्हणटालो की आपूण गोंयची गोंय मदें म्हळ्यार आपणाय my, I think chief मिनिस्टरान सांगोचें पडटलें आपल्या माय जिखिल्या वो जिखलो ना तें व्हेरी क्लियर. क्लायंट सदांच इन्स्ट्रक्शन दिता आपल्या आदवोगादाक की तूं ह्या फ्रेमवर्कान काम कर, लिगल इशू आहा ते तुजे, इन्स्ट्रक्शन्स म्हाजे क्लायंटाचे. म्हाका उगडास येता मायनींग बॅन जेन्ना बंद करून उडयलें मनोहर पर्रीकरान, त्या उपरांत हें प्रकरण सुप्रीम कोर्टा समोर गेल्लें. गोवा फावंडेशनचें पिटिशन डिस्कशनाक आयलें. गोवा फावंडेशनान सांगलें सुप्रीम कोर्टाक की आमी इल्लिगल मायनींग जाता हांगा म्हणून मायनींग ते तुमी सगळें बंद करा म्हूण सांगिल्लें. त्या वखतार गोवा सरकारचो एडवोकेट भटनागर म्हणून बरवलो आनी तेणें सांगलें सुप्रीम कोर्टाक, सर गोंयचें मायनींग आमी बंद केलां म्हज्या सरकारान, so there is no harm in continuing the ban. So who gave these instructions to whom? ताचेर अजून पर्यंत स्पश्टीकरण केन्ना कोणें केलें ना. Same thing today, this issue is being repeated in the case of Mhadei. So this is a very very serious issue. Mining is one issue and Mhadei is second issue. Mhadei permanently काबार करतली आनी मायनिंगान लोकांची पोटान आमी गोंयकारांक काबार करून दवरल्यात. ह्या संदर्भात व्हेरी सिरियसली काँग्रेस पार्टी ह्या विशया कडेन पळयता आनी ताचेर जी कितें कारवाई करपाक जाय त्या बद्दलची डिमांड आमचो आमी ह्या सरकार कडेन दवरता की आमची म्हादय तुमी कशी वाटयतली आतां ह्या सगळ्या परिस्थितींतल्यान ते तुमी लोकांक एक्सप्लेन करात म्हणून. आनी it has been rightly said, you are guilty and therefore you have no right to continue. कमिटीन थारायलां ग्रावंड लेवलचेर आमी काम वचपाचें म्हणून आमी आमचे जे 40 कॉन्स्टिट्युन्सी आसात आमचे 40 कॉन्स्टिट्युन्सीचे कोऑर्डिनेटर्स ऑलमोस्ट सेटल जाल्ले आसात, आमचे रेडी केले आमी, ते गांवांनी पावतले सगळे. एवरी कॉन्स्टिट्युन्सीन काम जातलें, एवरी कॉन्स्टिट्युन्सीच्या मेंबर्सची मिटींग जातली, लोकांची रिन्युअल मेंबरशीप जातली, नवी मेंबरशीप जातली आनी सगळें कॉन्सोलिडेशन करून आमी ब्लॉक स्ट्रॉंग करतले. त्या ब्लॉकांतल्यान maybe some leaders may emerge. आमच्यान आज कांय सांगू नजो. म्हादयच्या एकाच प्रश्नाचेर गोंयचे सगळे लोक काँग्रेस पार्टी बरोबर रावतले. इन एंटायर दीस प्रोसेस न्हू तुमी हेंवूय पळयतले की काँग्रेस पार्टी प्री पोल अलायन्साची कोणा बरोबर गरज आहा काय गरज व्यू पॉयंट लोकांचो तो आमी घेतलेच न्ही.